प्रितीच्या भावन भयणो, एक दीस एक तरणाटो दर्यान न्हांवंक गेल्लो आनी न्हांवता आसतना तो दर्याचो करंट इतलो स्ट्रॉंग आसता की तो तरणाटो बुडूंक लागता. आनीक एक मनीस तो तें पळयता आनी आपल्याच्या जिविताची काळजी करिना आसतना त्या तरणाट्याक साल्वार करूंक त्या दर्यान उडी मारता आनी त्या तरणाट्याक साल्वार करता. आनी तो तरणाटो म्हणटा त्या घोडेक हांव म्हजे निमाणो वेळ हांव मेजतालो, पूण तुवें म्हाका वाचयलो देखून हांव तुका दिन वाचतां. आनी हो मनीस ताका म्हणटा तें बरें आसा, पूण आतां देवान तुका हें नवें जिवीत दिलां. तें नवें जिवितान तूं बरे भशेन जिये आनी तुज्या जिविताच्या तारणा खातीर तूं एक तरणाटो जा. मोगाच्या भावान भयणो, आयची तिनी वचपां आमकां देवाच्या मोगाचेर, जो देवाचो मोग आसा ताचेर आमकां नियाळ करूंक आपयतात. देवान इतलो मोग केलो की तो आमकां भोगसूंक, तो आमकां आमची काळजी घेवंक सदांच तयार. आनी हेंच आमी पयल्या वचपांनी पळयलेलें आसा. इतिहासाच्या पुस्तकांत आमी पळयतात. आमी पळयत जाल्यार देव इस्रायल लोकांक शिममेर नासतना मोग करतालो, तो तांची काळजी घेतालो. आमी आदल्या काळांत पळयत जाल्यार देव तांचे सांगाताक चलत वता, तांचे बरोबर तांची झुजां झगडटा, तांकां खावण पिवण दिता. आनी आमी जायत्यो घडणुको आसात आनी देव तांचो आख्खोच राखणदार आसलो. देव तांचो आख्खोच सोडवणदार आसलो आनी देव तांकां आख्खेंच पळयतालो तांचें जिवीत. आनी मोगाच्या भावन भयणो, इस्रायल लोक तरी आसतना देव इतलें करता आसतनाय देखून तें जायती फावटी देवा सोशिल्लीं पयस वतात. देवा सोशिल्लीं पयस वचून दुसऱ्या कुड्ड्या देवा लागीं वचून भुजवण करतात आनी हें देवाक मानवना. तरी आसतना देव तांकां तांची फाट सोडिना, देव तांकां बक्षिता. देव आपल्या संदेशकारांक तांकां धाडून दिता, पूण ती संदेशकारांची बेपरवा करतात आनी आपणाचेरूच हें फर्मान मानून घेतात. ताका लागून आमी पळयत जाल्यार इतिहासांत पळयत जाल्यार इस्रायल लोकांक मागीर बाबिलोनांत कैदी कशें करून व्हेल्ले आनी ती जायते वर्सां त्या बाबिलोनांत कैदी कशीं रावलीं आनी ती देवाचे कृपेची ती वाट पळयताली. आनी देव जायते प्रवाद्या वरवीं तांकां जायते घोटाय दितालो आनी तांची पातकांची ओळख करून, तांची पातकांची दुगरून तांकां बक्षिता. मोगाच्या भावान भयणो, देव आमकां आमचो मोग, आपलो मोग दाखयता आनी होच मोग आमकां दुसरे वचपांतूय भाग्योन पावलो सांगता की देवान आमकां हो मोग दाखयल्लो आसा. आनी हो कसो दाखयल्लो आसा? ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडून आमच्या सोडवणेक पासत, आमच्या तारणा पासत ताणें धाडलेलो आसा. आनी हें आमी मानून घेवंक जाय. आमी क्रिस्ती भाव भयणी, आमकां जायते कार्य दिल्लीं आसा, आमकां देवान जायतो मोग दिल्लो आसा जेजूक धाडून, पूण आमी तो आमच्या काळजांनी आपणायतात काय? हाकाच लागून पयल्या सुरवातेच्या उतरांनी हांवें म्हणलेलें, देवान आमकां इतलो मोग केल्लो आसा. देवान आमकां जायती दया दाखयल्ली आसा, जायती काकूळ दाखयल्ली आसा, पूण आमी त्या देवाच्या मोगाक आमी दिनवाशी काळजान आसात काय? आमी आमच्या मनान, आमच्या काळजांनी तो मोग घेतलेलो आसा काय? होच प्रश्न आमी करुया. जायते फावटी आमी देवाचे मोगाचेर, देवान आमकां मोगान जायतीं दिल्लीं आसा, ताचेर विस्वास दवरचे खातीर, ताचेर नदर मारचे खातीर आमी आमच्या जिवितांत कितें वायट जाता ताचेरूच आमी नदर मारतात. आनी मोगाच्या भाव भयणींनो, आज जेजू आमकां दाखयता की आमी बऱ्या मार्गार चलतले जाल्यार आमी देवाच्या मोगानूच रावंक गरजेचीं. आज आमी शुभ वर्तमानांतूय आयकलां, जेजू निकोदेमा लागीं उलयता ते आमचो दुसरो भाग आमी पळयतात आनी थंय आमकां जेजू दाखोवंक सोदता की ते निकोदेमाच्या संवादा वरवीं आमकां दाखोवंक सोदता की आमी देवाच्याच मोगान वाडोवंक गरजेचीं.
मोगाच्या भावानो भयणो आमी प्राचीत काळांत आसात आनी आमी कृपेच्या नव्यान भितर सरलेलीं आसात आनी आमी देवा लागीं हीच करपा मागुया की आमच्या काळजांत देवाचो मोगाचो अणभव येवंक देवान आमकां आमचो इतलो मोग केल्लो आसा आनी आपल्या एकल्याच पुताक धाडलेलो आसा तो आमी काळजांतल्यान मानून घेवंक आमचो भावार्थ गोड करूंक आमी वावरूंक गरजेची आनी जेन्ना आमी मानतात देव हो देव जावन जेजू हो देव जावन आमच्या संवसारांत आयलो इतलें ताणें केलें आपली शक्ती ताणें पयस करून आमचे भाशेन तो मनीस जावन रावलो आनी आमचे भाशेन जियेलो हेंच आमकां दाखोवंक तरी आमी भावार्थान मानतात आमी पळयतात की मानतलीं जाल्यार आमी आमचें जिवीतूय बदलूंक पावतलीं मोगाच्या भावान भयण जायते फावटी पातकाक लागून आमी देवाचो मोग अणभवूंक पावना जाता ते भाशेन आमकां आयचीं वाचपां मागण्याचो उगडास करतात आमी मागण्यांतल्यानूच आमचें जिवीत देवा लागीं परतून येवंक देवाच्या मार्गान परतून चलूंक आमकां आपयतात दुसरें म्हणल्यार आमी कितलीं पातकां करीत घोडे पूण देव आमकां एक बरो गुणी कसो आमच्या जिवितांत जायते फावटी येता आनी आमी तें पळोवंक गरजेचीं आमी देवा लागीं हीच करपा मागुया की जेन्ना आमी पातकांत आसतात आनी देव आमच्या जिवितांत येता तेन्ना आमकां तें दाखोवंक आमकां ती समजिकाय दिवंक जायते घडणुकेंतल्यान जायत्या मनशांतल्यान तो आमकां दाखयता की आमी सारके वाटेर चलनात हो जावन आसा देवाचो मोग हो जावन आसा देवाची कृपा आनी मोगाच्या भावान भयणो ह्या प्राचीत काळांत आमी आसात म्हणटकीर आमी देवा लागीं हीच करपा मागुया आमकां आमचे हे भावार्थाचे दोळे उक्ते करूंक हे भावार्थाचे दोळे जे आमच्या जिवितांत आसात आमी देवाचोच मोग पळोवंक हे भावार्थाच्या दोळ्यान हो मोग अणभवूंक आनी होच मोग आमी आमच्या भाव भयण्यांक तांकां आजून देवाचो अणभव मेळोंक ना तांकां दिवंक आमी प्रयत्न करुया